पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो member secretary we have suspended. आनी आफ्टरवर्ड्स जेन्ना मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरी केली तेन्ना लक्षात आयलें की concern officers one who had in the inspection of this club, त्या खातीर त्या दोगांय जाणांक सुद्दां आमी ऑलरेडी सस्पेंड केला. तांचेर इन्क्वायरी दोगांचेर सुरू आसा. Now the last question I have. This land, I don't know if you are aware, the survey form, I will give the survey form 1 and 14. You begin now. The survey form 1 and 14 shows the name of occupant and shows two names of tenants. One, Balkrishna Shiru Dukar and Krishna Subrai Dukar. See the survey numbers 159/0 Arpora, same one. If it is a tenanted land, Land Use Prohibition Act does not allow any non-use of this land for non-agricultural activity. Forget panchayat, forget others, but question is, how did the Pollution Control Board even proceed? Because we need to put a stop to this. Because commercial activities, I always say, forgive a house being built on a tenanted land. But when it is commercial activity on tenanted land, and especially in the coastal belt when these things, and in these environmentally sensitive areas, tenanted lands being converted, how is it being permitted and what action the government wants to take in this regard? In this case and also other cases. Speaker sir, ही जेन्ना केस आमच्या लक्षात आयली तेकाच लागून तर आमी मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरी घातली आनी मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरी घातल्या उपरांत फर्स्ट थिंग हाका जो ट्रेड लायसन्स दिलो तो सेक्रेटरी आनी सरपंच, त्या सेक्रेटरीक आमी सस्पेंड न्ही, ताका we have dismiss from the services. Second, for the sarpanch one who had sign, actually सेक्रेटरीन सगळें बरयलां, ताका आमी डिस्क्वॉलिफाय केलो आनी तांकां दोगांयकूय under the police they are doing the investigation, तांकां वॉरंट काडला, तांकां अरेस्टूय करतले. ते दोगूय जाण आजुनूय बी पुलिसाक मेळूंक ना. तिसरी गजाल स्पीकर सर, आमच्या फक्त ट्रेड लायसनाचेर बाकीची लायसनां ज्यांच्या ज्यांच्यांनी इश्यू केली regarding the excise licence, regarding the fire licence, regarding the FDA licence, ह्या सगळ्या ऑफिसरांनी कन्सर्न ऑफिसर जो ताका लायसन्स इश्यू करता त्या सगळ्या जाणांक शोकॉज इश्यू केल्या, तांची इन्क्वायरी सुरू आसा. कारण विदावट हॅविंग हे प्लेस फक्त ट्रेड लायसनाचेर जर आमी सगळी लायसन्स दिवपाक लागले विदावट डुईंग the inspection जाल्यार अशा पद्दतीन कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट चलोवंक शकूंक ना. म्हणून the government is very serious. ह्या पद्दतीचो इन्सिडन्स लक्षात आयल्या उपरांत आमी मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरी he not only regarding these, तर स्पीकर सर आमी कंप्लिटली कोस्टल बेडलांतल्यो अश्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट आमी इन्स्पेक्ट करपाक लायल्या. आनी for your information I am telling you, म्हणजे जो रिपोर्ट म्हाज्या हातांत आयला पळय न्ही, हें सगळें केल्या उपरांत तें बी सांगता हांव तुका सोमतोच. It is approximately all together north Goan म्हणजे 47 हेंचो इन्स्पेक्शन केलो, 17 सील्ड केल्या नॉर्थ गोवान, सावथ गोवान 39 इन्स्पेक्शन केलो, 5 सील केल्या, ऑल टुगेदर 86 इन्स्पेक्शन केल्या आनी 22 जी अशा पद्दतीचे एस्टाब्लिशमेंट म्हणजे ज्यांच्या कडेन ट्रेड लायसन आसा, फक्त तेच्यानी ट्रेड लायसन घेतला, एक्सायज लायसन घेतला आनी आपले एस्टाब्लिशमेंट चलयता, तांच्या कडेन फायर लायसन्सीस ना, तांच्या कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट ना. नो डावट हांव हांगासर आतां कन्स्ट्रक्शन लायसन ऑक्युपन्सी हितूर वचना, but at least for this type of म्हणजे तांच्या कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट तरी आसपाकूच जाय, फायर लायसन्सीस आसपाकूच जाय. ह्या 22 लोकां कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट हेंय ना आनी तांच्या कडेन फायर एनओसी ना. तांकां आमी पयल्यात पयलीं जी आसा पळय न्हू हे सील केल्या. त्या खातीर वन्स म्हणजे हो इन्सिडंट जाल्या उपरांत सरकारान ह्या बाबतींत कंप्लिटली सिरियस घेतला की ह्या बाबतींत अशा पद्दतीची आनीक इन्सिडंट्स गोंयांत जावचे न्ही, हाज्या खातीर गव्हर्मेंट कंप्लिटली सिरियस आसा and we are started already working on this. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.